उजवाड फांको निर्शल्या आशा दाखोई दुखेस्ता बुजवून पाठोई मुरी खबर सगळ्यांक पावोई मुरी खबर सगळ्यांक पावोई. Baby, don't you see me? I've been sick and I'm so weak. I cannot move a bit of an inch. You tell me please, and you say witness Jesus. All the circumstances of our life. How can it be? Life is so hectic. Me serving as a cop. 24/7. I am a dog. And I say to me, boy, the witness of Jesus. Come on. How can it be? You are my witnesses, tumi moje kowai, in you I shall abide, tumi moje kowai. You are my witnesses, tumi moje kowai, in you I shall abide, tumi moje kowai. Chaos, fear, there's all sadness. Free us, oh Lord, from this wilderness. I shall show you now immense kindness, my dear brother. You are my witness, my dear sister. You are my witness. Working hard every day, oh you boy, morning to evening. I've got people to spend, free all my hard-earned money. Jesus has witnessed me now. How can it be? Project that leanness and the so-called online classes. No time for myself, oh boy. Fed up with all this. And I say to me, baby, Jesus has witnessed me now. How can it be? You are my witnesses, tumi moje kowai, in you I shall abide, tumi moje kowai. You are my witnesses, tumi moje kowai, in you I shall abide, tumi moje kowai. नमस्कार. दोन प्रांतीक लौकिकांचे सातोळे 2020 आयच्या 6व्या दिसाक तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. Once again, a warm and hearty welcome to each one of you. There comes a time when we hear a sudden call. When the world must come together as one. Yes, together. We can work together, and together We can make a better place for you and me. लौकिक आपोवण्यांतल्यान सृश्टीची उदरगत हो आयच्या दिसाचो विशय. And together, we can make a difference. वय सृश्टी सांबाळूंक आमकां पाप साहेबाचो उलो. It's a clarion call to save our environment. आनी आयच्या दिसाक सुरवातेक आमकां संदेश दिवंक येता आमचो मोगाचो पाद्री जान दे क्रूज फेर्नांदीस, जो कांसावलेच्या सांत थॉमस इगोर्जींत विगार कसो वावुरता. He is an excellent musician. Father Jean de Cruz served the center as the director from 2012 and 2015. So let's listen to what he has to say. एक लौकिक म्हळ्यार
पवित्र स्नान घेवन जेजूच्या तत्वांनी चलतलो मनीस संवसारांत मिसळ जावन संवसाराचें रूप बदलूंक वावुरतलो मनीस. आनी ह्या पासत दर दिसूच आमच्यांनी म्हणूंक जातालो लौकिकांचो दीस म्हणून. तरूय एका दिसाक हो समारोप करून आमच्या लौकिकांचें म्हत्व आमी ओळखून घेता. आनी त्याच बराबर एका लौकिकाक आपल्या लौकीक आपोवण्यांचोय उगडास जाता. आमची लौकिकां जायतो बरो वावर करतात. उजवाड कसो जावन काडोक नपयत करतात. त्या भायर खमीर जावन ओग्गेपणान आपलो वावर दिसाच्या दिसाक फुडें फुडें व्हरत रावतात. मीठ जावन जेजूची तत्वां कुसूंक ती दिनात, परते जाल्यार सांबाळटात. आनी ह्या पासत तुमकां लौकिकांक खरेंच शाबासकी. ह्या पिडेच्या म्हयन्यांनी लेगून जायतो बरो वावर आपल्या शेजाऱ्याक सोबें बरें करून, आपल्या गांवांत बरें करून, घरांत रावनूच वर्किंग फ्रॉम होम हें मनांत धरून जायत्यांनी आपलो वावर चालू दवरला. जायत्यांनी घडये आदीं करूंक ना तें देखून केलां. आनी ह्या वरवीं समाजाक नवें रूप दिवंक वावुरल्यांत. खरेंच शाबासकी तुमकां. एक लौकीक घडये एक टिचर जायत, एक मेस्त जायत, एक थोवय जायत, एक इंजिनियर जायत, एक दोतोर जायत, एक कलाकार जायत, कितेंय जायत. पूण जेजूच्या तत्वांनी चलता तेन्ना आपणा भितर आसलेलें बरेपण दुसऱ्यांक दिवंक तो आनी तें वावुरता. दुसरे वाटेन आमची जायतीं लौकिकां घडये बरें करूंक जातालीं तेंय करिनासतना दवरून आसात जायत. आनी ह्या पासत दर एकल्यान आपणाक विचारूंक पडटा तो हांवें समाजा पासत कितें बरें करून दवरलां, समाजांत कितें बरें करूंक हांव वावुरतां, बरें करतल्यांक बराबर हांव आसतां, हांव पाठिंबो असल्या मनशांक दितां. हे विचार आमच्या मनांत आमी घडयत रावलीं जाल्यार दुबाव विरीत दर एक लौकीक बरें आनी बरें करीत रावतलो. आयज जेन्ना हो लौकिकांचो आयतार आमी मनयता तेन्ना तुमकां सगळ्यांक बरें करतल्यांक, समाजाचें रूप बदलूंक वावुरतल्यांक हांव शाबासकी दितां. आयच्या दिसाची परबीं दितां. आनीक जेजूचोच उजवाड सदांच घेवन काडोक पयसावंक, जेजून आमचे भितर घातलेली मिठाची खारसाण घेवन वायट नपयत करूंक वावरूंक, आनीक ओग्गेपणांतल्यानूच लेगून ही जेजूची तत्वां मुलयां सगळ्याक विस्तारूंक वावरूंक आनी समाजाचें रूप बदलूंक वावरूंक हांव तुमकां बरो येस हांव दितां. It's time for the video of the day. हो लांबसो व्हिडिओ सगळीं आमी पळोवया. मोगाल बाबा भयणानो, तुमकां सगळ्यांक बरो दीस हांव दितां. तुमी जाणा आमी लौकीक एक देव आपोवण्याचें मुनयारीपण जियेता म्हूण. म्हणजे आमचें लौकीक जिवीत जावं तें आमच्या घरांत वो वावराच्या जाग्यार आमी दिसा दिसपोटी जेजूचे गवाय जावं आसा. आमी सदांच हें शेत करून येयल्या. हांव ह्या भुरग्यापणासान शेतान म्हाजी आवय बरोबर 10-12 वर्सांचो आसतना हांव म्हाज्या मांय बरोबर शेतान येतालो. शेताची नोंद न्ही भायर दवरपाक. आयज म्हाका 50 वर्सां भरलीं ह्या शेतान हांव काम करता. आनी 40 वर्सां जालीं आमच्या काजारान कित्याक म्हाका देवान घरकान्न दिली ती शेतानूच काम करपाची. आनी तिका लागून हें शेत आयज पासून आमचें चालूच आहा. केन्नाच आमी हें शेत पाड दवरूंक ना. कितलेंय वादळ येवं, मोड येवं, कितें येवं, आमचो वावर चालूच आहा.
आतां पासून आमी एक एक झाड दिसती पडटा तें काडपाक म्हणून आमी येयल्या कोणशे येवच्या आदी म्हणलें काडया. हे शेताचो वावर करून आमी दादूच करीत आसा आनी घर आमचें भरलेलें दिसता ह्या शेताच्या तांदळांनी आनी बरी आमी जेयता आनी देवाक आर घालिता. पीक बरी आमकां वर्साच्या वर्सा ही पिका व्हड तो वाडयत आसा म्हणून देवाक आर घालिता. आनी सगल्यांक हे म्हजे शेत करतले भाव भयणां खातीर हांव आर घालिता देवाक तेणी करचे फुडाराक म्हणून. हो शेताचो वावर करून देवान आमकां भरपूर भलायकी दिल्या आनी ते भलायकी लागून आनी आमची राखण केल्या आनी आमी आतां बरीं आसा. आनी आयज आमी ह्या शेताचो वावर करून आमी पयलीं आख्खी फॅमिली खुशालची येता. आमकां टेन्शन ना आमच्या पोटाक कितें उणें पडटलें. आमचे कडेन कडेन एक मास चिकन व्हडलें व्हडलें नुस्तें मटन खावंक जायना जाय पूण आमकां वर्साच्या वर्सा देवान जेवण दिलां देवाक आमी आर घालिता. आयज ही शेतां करपाक आमकां चड उमेद भोगली ह्या वर्सा कित्याक सगल्यांक आमच्या कोमटच्या भाव भयणांक आमच्या पादेगारान पादर कॉलीन सगल्यांक खुशालकाय दिली शेतां करपाक आनी उर्बा दिली आनी सगळ्या वाटांनी आमच्या पासत देवा लागीं तेणें मागलें आनी तरणाटी हे पावटी देंवली खरें म्हटल्यार आमकां जाणट्यांक पासून बरें दिसलें कित्याक फाल्यां आमचे हात पांय मोडये जाले जाल्यार ती आमच्या शेतान येवन आमकां हेल्प करतली म्हणून. हांव निमाणें सांगूंक सोदतां तें हें ह्या वर्सा भुरगीं देंवल्या शेतान सदांच फुडाराक आनी तेच्या फुडें सदांच देंवची आनी आमकां वावर करून तेणी उर्बा दिवची आनी आमचे कडच्यान तेणी थोडी म्हायती घेवची शेताची कित्याक आमी 50-60 वर्सां पासून शेतान आहा म्हणटकच आमकां शेताचो जायतो अनुभव आहा. आमच्या आवय बापायन आमकां शेतान हाडलेली देखून आयज पासून आमी हें शेत करता आनी देवाक आर घालता. देवाच्या संबंदान रावून आनी दिसा दिसपोटी ताचे कुरपे पासत देवाक आमी वाकाणटा आनी दिनवासता. जय क्रिस जय येशू असल्या उतरांनी दामांच्या मिसावांतलीं भावा भयणां कोणूय भेटूच उचारतात. खूब देव भिरांतीची मनशां ती. आयज हांव खूब खुशाल तुमकां सगळ्यांक मिशन ऑफ दामान वो दामान प्रांतांत आसलोल्या मिसावांच्या जाग्यांचेर एक ल्हान भोंवडी मारून हाडूंक. हांव एक इतिहासकार न्हय. म्हजो अणभव आनी ह्या मिसावांची समज पुस्तकांतल्यान हांवें घेवंक ना पूण थंयसर रावून लोकां लागीं उलोवन म्हज्या अणभवांतल्यान तुमकां ह्या मिसावांची खबर सांगता. आनी लौकिकाच्या सातोड्यान आमी आसा म्हणटोच म्हाका एक वेगळीच खुशालकाय भोगता. आमची भाव भयणां दामान दादरा नगर हवेली आनी दीव आसलेली लौकिकाच्या सातोड्यांत समोरबून उमेदीन आशेवन आसली. पळोवया मिसावान आसलोल्या पाद्री माद्रींची आनी लौकिकांची उमेद. आपुरबायेच्या भावा भयणीनो, आमचो गोंयचो महादोन प्रांत न्हय फकत पेरने ते काणकोण आनी मुर्मुगांव ते कॉलेज सोंपना पूण मिशन ऑफ दामन दामांचो वाठार दादरा नगर हावेली आनी दीव आमच्या महा दोन प्रांताचे भाग. The missionaries in Dadra Nagar Haveli
among the tribals, worked tirelessly for the welfare of these tribal people who were utterly poor, living on the roots and forest fruits. They were penniless, and in these times the fathers or brothers or sisters have toiled hard to release them from this poverty situation. Release from the bondage of ignorance and illiteracy is another sphere in which the missionaries have worked hard to educate the poor tribals. The missionaries were the first ones and the only ones for quite a long time to have educational institutions spread, especially in the South Nagaraveli, where the tribals are more in number. आयचो दीस सृश्टीक भेटयला आनी मिशन ऑफ दामान भोव करून नगर हवेलीच्या लोकांचें जिवीत आनी सृश्टी मदें एक दोशी करूंक जायना तसलो संबंद आसा. सर्व भाविकांना जय ख्रिस्त. सर्व भाविकांनो, आपण बघितलं हे निसर्गामध्ये, तर हे निसर्ग आपल्याला देवाने दिलेला आहे आणि ह्या निसर्गामध्ये आपण शेती करतो, कष्ट करतो, त्रास करतो आणि शेतामध्ये आपण भरपूर अशी मेहनत करतो आणि त्या मेहनतीनुसार आपल्याला त्या शेताचं पीक भेटतं. देवाची कृपा, निसर्गाची कृपा आणि आपला संबंध देवाशी आणि निसर्गाशी आहे आणि तोच निसर्गाचा संबंध ठेवून निसर्गाबरोबर जवळ जाऊन देवाजवळ जाऊन आपण शेतीवाडी करत असतो आणि शेतीवाडी करून आपण जीवन जगत असतो आणि देव आपल्यावर पुष्कळ असा प्रेम करतो आणि देवाशी आपण सगळ्यांनी अगदी विश्वासाने संबंध ठेवला पाहिजे आणि निसर्गाशी सुद्धा संबंध ठेवला पाहिजे. नगर हवेलीचो लोक कोश्टी, गरीब आनी चडसो शेतकामती. शेत आनी गोरवां जावन आसात तांचे मोलादीक ठिकाण. तांच्या घरांतूच एका बाजूक ती न्हिदतात जाल्यार दुसऱ्या बाजूक गोरवां असतात. बैल आमचे प्रेमाचं एक प्रतीक आहे. बैल घरामध्ये एक पाळीव प्राणी, जसं माणसाची आपण रक्षण करतो प्रेमासाठी, तसंच बैल पण एक उपयोगी वस्तू असल्यामुळे ते घरामध्ये आम्ही पाळत आहेत आणि हाच संबंध, एक प्रेमाचा संबंध आपण देवाबरोबर जोडत असतो. हा प्रेमाचं आणि आनंदाचा एक उत्सव पण आम्ही गाई बैलासाठी साजरा करत असतो. दामांच्या मिसावांतलो लोक सादो, कोश्टी आनी गोरीबूय, पूण खालसावन गिरेस्त. जेजूची वळख तांकां चड मेळूंक ना, पूण आमच्या पाद्री माद्रींनी ह्या गांवांनी चलून भोंवून तांकां जेजूची खबर दिल्या. इस्कॉलां बांदून ह्या भुरग्यांक शिकप दिवन आयज हीं भुरगीं इस्कॉलांनी आनी कॉलेजींनी शिकयतात. आयज पासून ह्या वाठारांतलो लोक जेजूची वळख घेवन भुरगीं तशीं जाणटीं बावतीर चड संख्येन घेतात. अभिमानाची खबर म्हणल्यार ह्या मिसावांची थोडी भावा भयणां पाद्री आनी माद्री जावन उमेदीन जेजूक परगडटात. Jai Christ. Myself, Father Ramesh Mahale from Nagar Haveli Mission of Daman, a pillar father. Presently, I am rendering my service at place called Sindoni. My inspiration to be a missionary is right from the time when I saw the missionaries working in this area. And today, I am happy that I am completing 25 years in Lord's Vineyard. I thank God for giving me this call. Thank you and God bless you. Jai Yesu, Samina Tembre. I belong to the congregation of the Holy Family Sisters from Sisda. मी ख्रिस्ती नव्हती, पण जेव्हा मी सिस्टरांचं जीवन पाहिलं, फादरांचं जीवन पाहिलं, मला पण असं वाटलं का मी पण फादर आणि सिस्टरांसारखी होऊन
एक दिवस मी पण सिस्टर होणार आणि हे आमच्या गावामध्ये खूप लोक गरीब होतं. तर मला असं वाटलं का मी पण एक दिवस मोठी होऊन सिस्टर होऊन आणि अशीच लोकांची सेवा करायला दुसऱ्या गावामध्ये जाणार. तरणाटी ह्या मिशनांतली खूब हुशार आनी आदार दिवपी. जायत्या तरणाट्यां खातीर कार्यक्रम मिशन ऑफ दामान घडोवन हाडटा. The mission of Daman strives to empower its youth. All the activities are centered to make them stand in par with the competing world outside, through various means giving them a strong foundation in the Word of God and in faithful Christian living, and yes, simultaneously providing them a platform of opportunities knocking at their door. Most of our apostolate is through education. We have 15 schools under the aegis of Gyan Mata Educational Society Kanwel that cater to the poor Adivasi children. From these 15 schools, we have 9 Marathi medium schools, 4 English medium schools and 2 Gujarati medium schools. And from among these 15 schools, we have 11 schools which are totally free of cost. We also have 14 hostels for boys and girls. आमी जायतीं जाणां आमच्या भावा भयणांक जायत्या भासांचो आदार दितात. जावं इगोर्च्यो बांदून गरीब फामिलीक दुडवांचो, शिकपाचो, वखदांचो आनी हेर जिन्सां भाशेचो आदार दितात. आमचो आसबीस साहेब फिलीप नेरी फेरावांकूय मिशन ऑफ दामन लौकिकांचो खेरीत हुस्को. आमचो लोक एकदम सादो आनी तांच्या जिवितावधीची आमी आमकां जायतें बरेंपण अनुभवलां. आमचो भावार्थ वाडला. तांची भास म्हणल्यार मराठी, तशेंच तांची लोकल लँग्वेज म्हणल्यार वारली. आनी ही भास उलोवन आमी हो चिचोचो भाव तांकां दिता. की आपल्या पॅरिसमध्ये जे आपले लोक आहेत ते साधे लोक आहेत, गरीब लोक आहेत, ते सर्व कष्ट करणारे लोक आहेत, कष्टी लोक आहेत आणि ते आपले कष्ट आपल्या वाडीमध्ये, आपल्या कुटुंबामध्ये, आपल्या पाड्यामध्ये असे काम करून ते आपल्या कुटुंबाला ते पुष्कळ मदत करत आहेत. ते गरीब आहेत. त्यांच्याकडे मोठे मोठे घर नाही, बंगले नाही, साधे घर, साधा जेवण, तरीसुद्धा ते आपल्या कुटुंबामध्ये आनंदित आहेत. आयज आमी थोडें भोव शिकुया. कोविड-19 पिडे वेळार आयज आमचे लागीं पयसो आसतलो, व्हडलें घर आसतलें, जायतीं भाटां आसतलीं, पूण भलायकी आमच्यान विकती घेवंक जाता काय? देव आमकां भलायकी दिता आनी सृश्टी बरी नितोड आसल्यार आमची भलायकी बरी उरतली. आयज जेजूचो गोवाय तूं जावंक सोदता जाल्यार सृश्टीची निगा घे. कित्याक देवान सृश्टी रचल्या आनी देव ह्या सृश्टींतल्यान आपलें आसणें आमकां भोगूंक दिता. फादर आग्नेल आमच्या इश्टांक आलोन तेका बाग मेलें. ह्या कोट देसांतू आमकां धाड आलोन तेका धाड मेलें. फादर गोंय आमचे बागेचे उंच मोलाचे देणे. फादर आग्नेल आमच्या इश्टांक आलो तेका बाग मेलें. Priests call us in the name of God to safeguard our environment. पाद्रीच्या उल्याक आमी कान दिवन सांगातान आमी आमची सृष्टी सांबाळुया. ह्या वेळार आमी पाद्रींचो संदेश ऐकुया. सृष्टी राखात
सृश्टी सांबाळात असो देवाचो ताळो पवित्र पुस्तकांत आयकूंक येता. आमच्या गोंयांत वेगळ्या वेगळ्या प्रकल्पांक लागून सृश्टीचेर आक्रमण जाता तें पळोवपाक मेळटा. अशा वेळार लौकीक भाव भयणी फुडारीपण घेवन आपलो निशेध उबारतात. अशे तरेन देवान दिल्लें सोबीत कार्य पाळटात. ह्या तांच्या वावराची तुस तोखणाय करता आनी तांकां पोरबी पाठयता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयचो दीस खेरीत भाशेन पर्यावरणा पासत सृश्टी पासत भेटयल्लो आसा. पाप सायब फ्रांसीस आपल्या दाखल्यांत लावदात सी थंय पर्यावरणाची निगा घेवन तें राखूंक सांबाळूंक आनी फुडले पिळगेक पावंक आमकां तो उपदेश दिता. पर्यावरण वो सृश्टी आमची आवय म्हणल्यार चूक जावची ना, कारण ती आमकां दिसपोटी सोबीत फुलां रोसाळ फळां आमकां दित आसा. हे पासत ती आमी बोश्टावची न्हय, विकाळ करची न्हय, ती नितळ निर्मळ आमी सांबाळुया. तिचो मोग आमच्या भुरग्यां बाळांकूय आमी दाखोवया. लौकीक सेवा केंद्र आयज सृश्टीचो दीस मनयता, एनवायरमेंट डे. तुमची लौकीक भाव भयणांची आमी खरीत भाशेन आयज आपुरबाय करता, कित्याक ही सृश्टी देवाची रचना सांबाळूंक तुमी जाय तो भार घेतात. जशी बरी शेतकामत करून, जमीन कामायज करून, झाडां रोवन, जनावरांचो सांबाळ करून तुमी सृश्टीचो सांबाळ करतात. तशेंच कसलेय वायट प्रकल्प जरी तर ह्या सैमाचें निसंटन करतात जाल्यार आपलो प्रवादीक ताळो उबारूंक तुमचे मदलीं जायतीं जाणां आयज रस्त्यार पासून येवपाक तयार आसात. हे सगळ्या बऱ्या वावरा पासत आनी ही सृश्टी देवान आमकां दिल्लें आमचें सार्वीक घर सांबाळून दवरूंक जितलोय वावर तुमी करतात तसोच नेटान चालू दवरचो आनी ह्या सगळ्या वावरा पासत तुमचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालचो. लौकिकाचें सुमान म्हणून आनी आयचो दीस भेटयल्लो आसा सृश्टी पासत, पर्यावरण व एनवायरमेंटा पासत. आज एनवायरमेंट वयता थंयच पिड्यार जायत वयता. आमी मनशां एनवायरमेंट पिड्यार करतात. एनवायरमेंट म्हणल्यार कितें? एनवायरमेंट म्हणल्यार दोंगर, झाडां, दर्या, नदी, झरी, मळब हें सगळें एक आवयचो कुसवो कसो. आमी आवयच्या कुसव्यांत रचोन येता आनी थंय आमकां सगळें जेवण खाण मेळटा. आवयच्या कुसव्यांतली भायर सरली म्हणटूच हे सृश्टी पर्यावरण जाता एक नवे आवयचो कुसवो. आमचें सगळें जेवण खाण नेसोंक पांगरण ह्या पर्यावरणांतलें आमकां येता. म्हणटूच पर्यावरण तर आमी पिड्यार केलें, आमचो जीव आमी संकश्टान घालता. पर्यावरण आमी राखुया आनी सांबाळुया. रोचणाराच्या मोगा पासत तशेंच तुज्या म्हज्या आनी फुडले पिळगेच्या बरेपणा पासत सृश्टी राखून तिचो सांबाळ करुया. आमचे दोंगर वळटतात, पावसाच्या उदकान भरलेल्यो थांक्यो तो सुरक्षीत सांबाळुया. अदीक झाडां रोवया आनी तांची आपुरबायेन निगा घेवया. आमच्यो नदी आनी सोबीत उदकाची तोडी हांची राखण करुया. आमची सोबार लौकीक भाव भयणां बारीं भावतात सृश्टी राखूंक आनी तिची वाड करूंक. तांकां आमची सेवासकी फावो आनी तरी तशेंच तांणी नेट्टान अदीक नेट्टान वावरून आमची सृश्टी राखून तिची वाड करूंक आमी आवडटा. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयचो दीस आमी सृश्टी खातीर भेटयला. तुमी लौकीक भाव भयणां सृश्टी खातीर जायतें करतात. सृश्टी आमचे लागीं देवाची भास उलयता आनी जेन्ना आमी सृश्टी मदें वावर करता तेन्ना देवाचो अणभव आमी घेवंक पावता. तुमी जेन्ना शेतां भाटांनी वावर करतात तेन्ना जावं तुमच्या घरा लागीं पोरसो रोयतात तेन्ना देवाचो मोग हे सृश्टींतल्यान आमकां मेळटा. तर आमी चड एकल्यान सृश्टी पासत उर्बेन वावरूंक गरज जाता तेन्ना आमच्यान सृश्टी पासत आमी झगडूंक गरज आनी सृश्टींतलें जें उत्पन्न आमकां मेळटा त्या उद्देशी आमी देवाक दिनवासूंक गरज. तर हेंच करूंक आयच्या दिसा आमी प्रयत्न करू. दोन प्रांतीक लौकिकाचें सातोडें 2020 हाचो 6वो दीस सोंपत आयलो.
मोगाच्यानो फाल्यां आमचो आखरेचो दीस उमेदीन परत मेळुया. Same time, same channel, same place. Till then, goodbye. मोग आसूं दी.